my choices. Well, you annoy me sometimes too with your voice, but that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry, but you can take as long as you want. I'm holding steady and my heart's at home. With my hand behind you, I will catch you if you fall. I'm just gonna love you like the woman I love. Sometimes the world can make you feel you're not welcome anymore, and you beat yourself up, you let yourself get mad. And in those times when you stop loving the woman I adore, you can relax because babe, I got your back. I got you. I don't wish to change you, you got it under control. Satu sakramen jodu aila loton pola ka bawa poton sai sambalu udar tujo korun ogora basukan borun vetai tu potinadu sugdu kaila loton Zaitin vor samogan rafun Zullo sakrament ek vordat so Altara și jurament getlo Sodan sangata rau patso Sodan țiega meka visvashi rauci Ogur kazaratso Moga Tuja dolan poi darup karmoso Tuja galzat peta distanzo Tuja vinen mojan ravokneso Gopandor maga Natsuya natsu akwar poraso Zaido ugras kielo yadisacho Evanuts pesawan bulle puro Sodan sopna sopne hetali Kenangai exateli Devannais magni aikoli Altarashi ubi keli Mudioga un jurament getlo Suka
Tau satukan wadogil patso Sausaran ta susur mokurtsu Hogur kazaratsu Moga Tuja dolan poi darup kalmozo Tuja karsak peda distarso Vinen mujan ravokeneso Gopandor maga Natsuya natsu aguar poraso Zaito ugraskielo ya disato Evanut spesamon bollere puro Sperace doberesne oitos tuca sopon purezale Gor sodu bair sortana tushal cae calizrolle Tu moga moja jivitan Devandile moga cendere Aistuca moja gopandoru Che devole bagma camiaule Un calza sodat așetali Sasınak eksan magtali Ay canha tuzo Anik tu mojirani Tushal kaici Sopna purizahali Francis आणि Clemi, इंग्रज मातीच्या नावान हांव तुमकां दोगांकूय येवकार दिता Olha
आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुम्यावे आसूं. देवाचे येवजणे प्रमाणे हो नवो संतोषाचो दीस उदेलो. आयज खेरीत भाशेन फ्रांसीस आनी क्लेमी जेजूक साक्षी दवरून एकामेकाकडलो अनुभव मोग ह्या लग्न बांधात पूर्णपणे सांगातीची येवन हे नवे पाऊल आयज ती फुडें मारतात. जे भाशेन जेजू क्रिस्त पवित्र सभेक विस्वासी रावला तेच भाशेन घोव आनी बायल एकामेकाक विस्वासी रावून देव आपयता. ह्या नव्या जोडप्यान आपलो घराबो करतना मोगान विस्वासान समजिकायेन एकामेकाक बगसून आनी मानान लेगून तांकां देवाची काकूट आनी बळ ह्या पवित्र मिसाक बलिदानांतल्यान मागुया. शिवून तांचे पासत वागप आनी शेतीची कृपा तांचे देव आनी एक कुटुंब आनी हेर कुटुंबाक देवाक मात्र स्त्रीचा आमी ह्या दिसान वांटो घेता आसतना जायत्यो फावटी आमी सगळ्या दीस चुकयला वो आमी घरांत मागणें करूंक ना. अशें जायते आमच्या उतरांनी सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पालकां बगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो. मागणी तुवें आयकून घे. फ्रांसीस आनी क्लेमी तुज्या भुरग्यांचे तुजे कुर्बेचो पाच्या साश्टा. मनशाक रचुया आनी संवसारांतल्या माथ्यांचे अंतरवेळा सुकण्यांचे पोसपाचे मजतीचे सगळ्या राजवट जनावरांचे आनी पृथ्वीक सरपटून भोवतेल्या जिवाण्यांचे तो धनी चलो. देवान आपल्या सारख्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारख्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल ताका रचली. आशिर्वाद घालून देवान ताका म्हणले चडात आनी वाडात प्रितूम भरात आनी तिका तुमच्या हाताक हात दवरात. समुद्रांतल्या माथ्यांचे अंतरवेळा सुकण्यांचे आनी पृथ्वीमेक जेतेल्या मजतीचे तुमचे धनीपद चलयात. देवान म्हणले आखे पृथ्वीचे बी आसले झाडां आनी बी आसले फळ दिते रूप हे सगळे तुमच्या जेवणा पसनाक हांव दिता. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक अंतरवेळा सुकण्याक आनी सगळी वेळा सरपटून भोवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दिता. दादलो एकलो आसलेलो अदीक पोत्या देण्याचे तुमचे दोळे लायात आनी सगळ्या परस श्रेश्ठ वाडटी हांव तुमकां आतां दाखयता. मनशाच्यो आनी देवदूतांच्यो भासो हांव उलोवन
पूण म्हाका प्रिती मोग नासत जाल्यार हांव फकत वास्ती घाट वो पिंपींच्या कासाळ्या सारको देवाचो संदेश दिवचे देणे म्हाका आसत सगळ्या गुटांची ओळख आनी सगळी विद्या म्हाका आसत आनी दोंगर लेगून एके स्वातेर थांव दुसरे स्वातेर उखलून दवरूंक म्हाका पूण भावात आसत पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हांव कांयच न्हय सगळें म्हजें आसलें नासलें तितले वाटीन म्हजी कूड लेगून लासूंक दी पूण म्हाका मोग नासत जाल्यार हें म्हाका कित्याकूच उपकार ना मोग म्हणल्यार सोंसणीकाय आनी दया मोग वसता थंय नाटकाय ना बोडाय ना आनी गोड ना मोग मानसुगेची शीम उतरना आपलो आदाय सोदिना पारीचेर जेजूशी आयले आनी ताका कोसात लावन तांणी विचारले कसल्याय कारणाक लागून गोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवंक येता ताणें असो जबाब दिलो अरंबात थांब रसनाराम ताका दादलो आनी बायल केली आनी ताणें म्हणलें ह्या पासून दादलो आपल्या आवय बापाक सांडटलो आनी आपले पत्नी एकवटतलो आनी दोगांय एक जातली अशें तुमी वाचूंक ना म्हणटूच ती आतां दोगां न्हय पूण एकूच देखून देवान जोडला ते मनशां दोशी करूं नये तुमच्या जिवितान घडटले तो जादू ना तुमच्या जिवितान थोड्याच वक्तान एक मिलाग्र घडटली तुम्ही आतापर्यंत दोगां आसली पुढे तुम्ही तुमची कबलात दिल्या उपरांत देव आपले कृपेन तुमकां एक करतलो आनी हो एकवट कोणाच्यानूच तोडूंक जावचो ना तुमच्यान पर्यंत तो एकवट तोडूंक जावचो ना कित्याक प्रितीच्या भाव भयणीनो आनी क्लेमी आनी फ्रांसीस काजार व लोकनाचो संस्कार देवाच्या येवजणेन एक किरीत काम एक किरीत कार्य ह्या संस्काराक आसा आमी जरी तर पवित्र पुस्तक वाचून सुरू केल्यार पवित्र पुस्तकाच्या सुरवातेक आमकां एक लोक मेळटा जेजूच्या जिविताचे सुरवातेक जेजूच्या मुन्यारी जिविताचे सुरवातेक एक लोक आमकां मेळटा आनी पवित्र पुस्तकाच्या शेवटाक आमकां आनीक एक लोक मेळटा सगळें जियोंक सोदता आनी ह्याच एकवटाची संपूर्णाय आणि आता एकामेकाक वड करूंक तुम्ही तयार आसात फ्रांसीस तुका क्लेमेंट म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुकान पिडीन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण वास दिता हांव क्लेमेंट तुका पिडीन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता सळीसकर आपल्या दयाळपणान स्थिर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांत भरूं जे देवान जोडला ते मनशान मोडूं जाय बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे
समुदायापासून वावरूंक भावार्था वरवीं संवसाराक देवा बापाची कुशळटाय आनी शांती शिपडाव तांकां तुज्या कृपेच्या देण्यांनी भर म्हूण मागता.
सेवा करून आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिवसता तांचे रुची करून रगत आणि फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा आणि सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका तुझी मोगान वाडोय पुनः जीवनकाळाचा भाव करून मेल्यान ती आमच्या सगळ्या भाव भयणाची जीव दाखीत कर तांकां आनी तुजी इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे पोसोई मुखार पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्ताची दया तूं प्रणामी मागता आत्वा बरी देवाची माई संगाती भाग्यवंत तुजे दिसोपती भाग्यवंत दोन आनी सर्वकारी तुका मानले त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखान आमकां वाटत तांच्या संगाता तुजी मोहिमा खावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता प्रती तांचे मते आजची गोंय तुझ्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिसकार आनी ज्यो बशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकोटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता देवा साश्टांच्या साश्टांत आमीन सोम्याची शांती तुमचे सभेन आसूं एकामेकाक आमी शांती दिवया ताका स्वीकारून तुम्ही आयल्या तीन सुहागी शिकवण प्रमाणे
तांणी आमकां हो कातराचो संस्कार चडून कळ्ळें केलें. आमच्या सोयऱ्यांनी, इश्टांनी आनी शेजाऱ्यांनी उदारपणान ह्या आमच्या लग्नाच्या तयारेक आदार दिलो. ह्या सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता. तसेच माझे मित्रमंडळी आणि माझे वाडेकरी भाव बहीण ते माझे सदांच आदाराक पावतात. काजळान जवळ तुमकां सगळ्यांका म्हणटात एवढा तुझ्या काळाचो दीस आपणाक फावो जाल्लो आसा आणि ह्या आदाराक तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान पावून जाल्लो आसा. त्याबद्दल सगळ्यांचे फादर सिस्टर आणि सगळे माझे मानगावचे भाव बहीण तसेच माझे मित्रमंडळी आणि माझे वाडेकरी सगळे सुखदुःख सामील आसतात. तांकां सगळ्यांचा आदर आभार. तुझी कात उदकां दाखय आनी तुजी सरवण आमकां दी. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं हांगा आयल्यान तांचे तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या जिवितांत सदस्यां आमच्या आस्कऱ्याच्या आस्त्या घाल. सदांच तांकां राख आनी सांबाळ आनी चड वायटांतले तांकां निवार. हांव तुका फ्रांसीस सदस्याच्या आस्त्याच्या भावपणान दिता. पवित्र सभेन बसयलेली सगळी अग्निकेली तुका फावो जावं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. हांव तुका सदस्याच्या आस्त्याच्या भावपणान दिता. जाणाय म्हूण आमचे पयले भेटेन हांव बियान तरतरलो. उलोवंक जावना त्या घडयेक म्हज्या मेळ्ळो काळजाचो मोग. जिवितान चुकलेले कुडीचे बागते हांव तुजो मोग करता. तूं जाय म्हाका वेंगेन तांव घेता तुका. दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून म्हजो कुडीचो जीव सोंपता पोरया. आज तुका भास दिता. दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून ह्या राती. चड वेळ ना म्हज्या मोगाक अंत ना. तुज्या बोटान सोबचे मोदयेन संवसाराक सांगता. म्हज्या जिणयेक कारण तूंच तुजेरच विश्वास दा. काळजाच्या मोवाळ उतरांक हें हांव सांगता. हांव तुजो मोग करता. तूं जाय म्हाका वेंगेन तांव घेता तुका. दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून म्हजो कुडीचो जीव सोंपता पोरया. आज तुका भास दिता. दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून ह्या राती. दोव्यानेच नार दिसताय सोबितून. जर आमी एका चेडवा भुरग्याक जन्म दिता ताचे दोळे तुजे बरी जावं. सोदताले मोग आमच्या मोगा सारखे. ते मोगान पडून आसतना सांगात ताका दिव्या. येसू बेतीस करे गाणेच ना.
रहना तू पल पल दिल के पास, जुड़ी रहे तुझसे हर एक सांस। खुद पे पहले ना इतना यकीन मुझको हो पाया, मुश्किल सी घड़ियां सा हुई अब जो तू आया। एक बात कहूँ तुझसे, तू पास है जो मेरे, सीने से तेरे सर को लगा के सुनती मैं रहूं नाम अपना। सीने से तेरे सर को लगा के सुनती मैं रहूं नाम अपना। ओ लिख दी तेरे ना जिंदड़ी जानी है, बस रहना तेरे नाल बेजुरी है। रहना तू पल पल दिल के पास, जुड़ी रहे तुझसे हर एक सांस। सीने से तेरे सर को लगा के सुनता मैं रहूं नाम अपना, ओ नाम अपना। नाल तेरे एक घर में सोचा, बारी खोला ते चंद दिख जावे। अखां च भी तन राता सारिया, जे मन लागे ते अख ना लागे। प्यार ही ओढ़े ते प्यार ही खाना, विच कोई आवे ते प्यार ही आना। दुनिया दे विच असी दुनिया तो दूर, होण नाल तेरे मेरा हर सपना। सीने से तेरे सर को लगा के सुनता मैं रहूं नाम अपना। तेरी उंगलियों से आसमां पे खींचूं एक लंबी लकीर। आधा तेरा आधा मेरा, इस जहां में हम दो अमीर। कोई नजर ना आए मैनू, तू दुनिया तो वखरी हो गई। उठा तेनू तकदा जावां, तू ही मेरी नौकरी हो गई। कोई नजर ना आए मैनू, तू दुनिया तो वखरी हो गई। उठा तेनू तकदा जावां, तू ही मेरी नौकरी हो गई। दूरियां एक पल भी ना गवारा हो, चल घूमे दुनिया फिर संगवारा हो। सीने से तेरे सर को लगा के